Baktilur bentu kana warta somia Nilvashi kazan ukar manta Jini tapcha tuja vichidenya somia Kite pati amide Mogang tuja somia amka tuwe poslai Raklai daing tuja Kalza molanam katuve potailai Gopat Krista Jesucha Bhakti nur bentu kana varta somia Dilvashi kaza upkar manta Jinye tamcha tuja vichidenya somya Kite pati amide बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो भाऊ बहिणीनो जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो संभ्रम आमी करूनच आसा आनी हो संभ्रम आमी संभ्रमत आसतना आमच्या जिवितांत एक नवें जिवीत जिवंक उरपा येवंक जाय कित्याक म्हळ्यार जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो ह्या संवसारांत लोकांक शिकोवन दिवन आपले कश्टांचे मरण मरून परतून तो पुनर्जीवन जालो एकाच उद्देशान आमच्या जिवितांत एक नवें जिवीत आमच्या जिवितांत एक नवें रूप आमच्या जिवितांत एक नवो उद्देश उपजोवंक आनी ताचे मुखांतर बापाची मोगाची भुरगीं जावंक तर मोगाच्या भावनान भयणीनो ह्या मिसेच्या बलिदानांत आमी मागया असलो एक अनुभव आमकां हर एकल्याक जावंक आनी ताचे मुखांतर आमच्या जिवितांत एक नवें जिवीत जिवंक आमी हर एकलो प्रयत्न करूंक तोच देव ताची कृपा असो आदार ताचे आशिर्वाद दिवन दी म्हूण ह्या मिसेच्या बलिदानांत आमी खालतेपणी मागया ह्या पवित्र बलिदानांत फावती बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया त्या सर्वेस्परा देवाची काकुळट आनी बक्षाने मागून आमी सांगता मागया हांव पातकी सर्व पदवीदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे आवसारून सांगता मनान चिंतून तो आवसारून वायट आदरून आनी बरें सुरून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासून घेवन सदांच संपार मरी सगळ्या दुतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो Amen Somia kakulka Somia kakulka Krista kakulka Krista kakulka Somia kakulka Somia kakulka प्रार्थुया सर्व पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा बापा म्हण तुका उलो मरूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी घालून तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्या हे देणे दिसान दीस वाडून संपूर्ण एक पावय आनी तुज्या भुरग्यांक बसयले दायज जोडून आमकां माय पासान फावो कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत चेता राजभर सरयता सस्नाच्या सस्नाक Amen दोन दुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप सुटका मेळटस पेद्रू आनी जुवांव
आपल्या जम्याशी फाटीं गेले आनी प्रधान याजकांनी आनी मालगड्यांनी आपणा लागीं कितें म्हणलें तें सगळें तांकां सांगी लागलें. तें आयकून तांणी सगळ्यांनी एक मनान आपले थाळे देवाक उबारून हे परी मागलें. सर्वेस्परा, अंतराच्या, भुमीच्या, दर्याच्या आनी तातूंत आसलेल्या सर वस्तूंच्या रचणारा, तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांत तुज्या सेवका आमच्या पुर्वजा दाविदा मोरिफात तुवें म्हणलें, राष्ट्रां कित्याक उसांबळ जाल्यांत, परजा कित्याक व्यर्थ योजना करून आसात, प्रतिमेचे राय उपरांतल्यात आनी राजपालांचो सांगात धरून देवा आनी ताच्या क्रिस्ता विरोध झुजोवंक सोदतात. खरेंच हेरोद आनी पोन्स पिलात हेर जातींच्या लोकां आनी इस्रायल पोज्जे सांगाता मेळोवन तुवें मागलेल्या तुज्या भाग्यवन सेवका जेजू विरोध ह्या शारांत सांगाता मेळ्ळें. अशें जें तुजे पदवेन आनी जानवायन घडलें म्हूण थारायलें तें तांणी कार्याक हाडलें. आतां सर्वेस्परा, तांच्या बेश्टवण्या कुशीन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजें उतर धैर्यान परगटेचें कर. तुज्या भाग्यवन सेवका जेजूच्या नांवान पिड्या गूण करूंक, कुणां आनी असर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी तें मागणें करीत आसतना ते जमो जाली ती सुवात सगळी हाल्ली. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्या भरले आनी धैर्यान देवाचें उतर परगटूंक लागले. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. श्लोक सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. राष्ट्रां कित्याक उसांबळ जाल्यांत, व्यर्थ उलोवण्यांत जनांगां गुणगुणोवन कित्यात, पृथ्वीचे राजा आनी अधिपती फितुरी चलयतात. सर्वेस्पराचे आनी ताणें मागलेल्याचे विरोध पेंकर बांदून सोदतात. येयारे आमचेर घाल्ल्यो सांकल्यो तुटोवया, आमचे वयले तांचें जू मरून उडोवया अशें ते म्हणटात. सर्वेस्पराक जय जय. सर्ग पाट्यार बसलेलो तांकां हांसता, वय सर्वेस्पर तांकां केणून हांसता. उपरांत रागार पेटोवन तांकां तो बेश्टायता आनी आपलो क्रोध सोडटा. तो म्हणटा, हांवेंच म्हज्या रायाक विंसून सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराचें फर्मान हांव परगळटां. तो म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवेंच तुका जल्म दिला अशें म्हणून सर्वेस्परान म्हाका सांगलां. तूं जर म्हजे लागीं मागशी तर चड जनांगां तुजें दायज म्हूण हांव दितलो. शेकान शेक सगळे पेटम तुजे आदीन करतलो. लोंकाच्या राजधान्यान तांचें त्राण तूं मोडटलोय, मातयेच्या मडक्यां परी तूं तांकां फोड करतलोय. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia गावया, सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नांवार होगळी खुसाया. Alleluia गावया, सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नांवार होगळी खुसाया. सर्वेस्पर तुमची सोय आसूं. तुमच्या सोय आसो. जुवाम परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सशी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडलेलो शिकोंदार म्हूण आमी जाणा. आपणा सवे देव आसले करीत तूं करताय तसली आसाऱ्या कोणाच्यानी करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, परत्यान जल्मल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक थांगचें ना. निकोदेम ताका म्हणालो,
मनशान म्हातारो जातास परत्यान जल्मचे म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयचे कुशींत परत्यान रिगून ताणें जल्म घेवयत गे. जेजून जाप दिली, सतस हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्रत्म्यान जल्मले करीत कोणूच देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक सकसना. रक्तमासात हांव जल्मता ते रक्तमासस, आत्म्यात हांव जल्मता ते आत्मीक स्वरुपाचे. तुमी परत्यान जल्माचे म्हण हांव सांगले म्हणून आजाप पावनाका. वारे आपणाक खुशी आसा थंय वाळटा, ताचो आवाज तुका आयकता, तरी पूण ते खंय तावन येता आनी खंयसर वेता ते तूं नेनाय. पवित्रत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. आमच्या अनुभवाप्रमाणे संवसारांत कराळ कठीण दीस आयल्यात. सांगयेत हो संवसारच सगळो संवसारच रावला म्हणयेत तटास्त जाला. कित्याक एक दोळ्यांक दिसनातल्या त्या वायरसा वरवीं. आनी कोण कारण कित्याक हे सगळें जालां आमी चिंतूंक गेल्यार खंयची जाप आमकां मेळची ना. देवाचो क्रोध मनशा वयर आय लागी, देव रागार जालागी. असली सावनां आमच्या मतींत जायते फावटी आयल्या जावंक पुरो आनी जायते हाचे विशीं आमी आयकलां वाचलां जावंक पुरो. कितेंय जावं पूण संवसार तटस्थ जाला. जायती योजना ह्या संवसारांत घाल्ली जाल्ली. समोर आमच्या भारतांत, आमच्या राज्यांत, आमच्या कुटुंबांत अशे जायती योजना मनशांनी दुसऱ्या दिसा घाल्ली जाता. पूण कितें जालें? कांयच आतां घडना. गेल्ली योजना ती टुस्स जाल्यात. कितें प्लॅन केल्ले ते करूंक साध्य जायना. आमच्याच वैयक्तीक जिवितांत जावंक पुरो. भुरग्यांनी रजेर अशें करी जाय तशें करी जाय, थंय वचूंक जाय हांगा वचूंक जाय म्हणलें प्लॅन योजन घाल्ले. पूण कितें जालें? कांयच करूंक जायना. आमच्या कुटुंबांनी जावंक पुरो काजारां, व्हॉल, व्हड अशें आनी जायती योजना घाल्ली जावंक पुरो. पूण कांयच करूंक जायना. मनीस असहायक जाला. मनीस असहायक जावन कितें करचें, मुखार कितें गी म्हणले सवाल चिंतना मनशाच्या जिवितांत आयल्यात. कित्याक ही सगळी योजना मनशांची. ही सगळी योजना मनशान आपणाच्या सक्तेन पदवेन घाल्ली जावंक पुरो. पूण तो आज असहायक जाला. पळयात, बळिश्ट राष्ट्रां, बळिश्ट मनीस व्यक्ती ह्या संवसाराचे असहायक जाल्यात. कितें करचें म्हणलें तांकां कळीत जायना. जावं पुरो जायते व्हडले व्हडले विज्ञानी, वैद्य, तांकां कांयच करूंक जायना. फकत ते एक ल्हान वैरस सगळ्या संवसाराक हाळयला. मनशाची पदवी धरणीक शेवटिल्या आनी मनीस कांयच न्हय म्हणलें एक दाखोवन दिला. भाव भयणीनो, हाच्या पयल्या वाचपांत आमी अशें आयकलें. धर्मदूत प्रत्येक जावन पेद्रूक आनी जुवांक सनेद्रीन सभेर मुखार येल्या उपरांत तांकां थंयसर बेस्तावन फाटीं धाडलें. आनी थंयसर ते फाटीं आयल्या उपरांत हेर शिसांक आपोस्तलांक तांच्या जिवितांत कितें जाल्लें, कितें घडलें ताचे विशीं तांणी सांगलें. तेन्ना ते सगळे सांगता मेळून अशें मागणी करूंक लागले. सर्वेस्परा देवा, मनशांची योजना जे कितें आसली
ते सगळे गेल्यात नामपयस जाल्यात कित्याक तांणी योजन केल्लें कितें म्हळ्यार तांच्या पदवेन तांच्या सक्तेन तांच्या बळान जेजू क्रिस्ताक जेन्ना त्या फोंडान निकेपिलो तेन्ना ताची सगळी शिकोवन थंयसरच ताणें थंय दवरून थंयसरच सगळे अंत्य जायचे म्हणले योजन तांणी घाल्लें पूण तें योजन तुवें जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं तें भायर काडलें आनी आजुनूय तें योजन तुजें योजन परिपूर्ण जायचें बरी केलें तें देखून मनशाचें योजन कांयच न्ही मनशा थंय आसा पदवी मनशा थंय आसा अधिकार त्या पदवी अधिकारा वरवीं ताणें हें सत धांपूंक ताणें पळयलें तरी सर्वेस्पर देवा तुजें योजन तुजें प्लॅन तें सगळें संपूर्ण जावंक तूं आमकां बळ दी आमकां कृपा दी म्हणलें मागणें ताणें केलें वय मोगाच्या भावनांक भयणीनो देवाचें योजन मनशान कितें दामून दवरूंक प्रयत्न केल्यारय तें संपूर्ण जाता मनशान कितलें दांपून दवरूंक प्रयत्न केल्यारय तें उक्तें जाता त्या देखून आमचें योजन मनशाचें योजन खंडीत कांयच प्रयोजनाचें न्ही तरी देवाचें योजन तें संपूर्ण तें परिपूर्ण जाता तर मोगाच्या भावनांक भयणीनो आमी कितें करूंक जाय सदांच देवाच्या योजना प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जिवंक जाय आमचें योजन म्हणटा आसतना कितें करता हांवें केल्लें असले चिंता आमच्या मतींतल्यान भायर घालूंक जाय आनी ताका आमी नव्यान जल्मूंक जाय आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू निकोदेमाक सांगता खंय जावन आमी जल्मताव आवयच्या गर्भातावन आवयच्या उदरी तावन आमी जल्मताव पूण नव्यान जल्मोवचें म्हळ्यार आमी आत्म्यांतय एक जावचें आत्मीक रितीन आमी नव्यान जल्मोवचें आत्मीक रितीन आमी नव्यान जल्मून जेजू क्रिस्ताचे खरें शीस जावचें देव बापाची खरी भुरगीं आमी जावचें आनी असले नव्यान जल्मले करीत आमी खंडीत जावन देवाचो संपूर्ण रितीन अनुभव आमच्या जिवितांत जावंक साध्य ना तर मोगाच्या भावनांक भयणीनो जेन्ना आमी आमचें हें संवसारी जिवीत जियेत आसतना आमकां पयलो स्थान म्हज्या चिंतनाक पयलो स्थान म्हजें कितें आसा ताका पयलो स्थान आमी दिवचो न्हय बगार देवाक पयलो स्थान देवाची योजना आमच्या जिवितांत पयलें हाडून ताच्या योजना प्रमाणे आमची योजना आमी मुखारसून हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय तेन्ना मात्र जें कितें आमी आशिल्लें जें कितें आमी योजन घालता जें कितें आमी प्लॅन करता तें संपूर्ण जावंक शकता जर सांपावलाच्या उतरा प्रमाणे जर देव आमचे संगत आसा तर खंयचेय आमचे विरोध वेचे ना कितेंच जावं आमचे विरोध वेचे ना त्या देखून मोगाच्या पवन भिन्न देवाचो सांगात आमी जोडया देवा सांगात आमी रावया देवाचो अनुभव आमी चड आनी चड आमी जोडया प्रत्येक जावन ह्या कराळ दिसांनी ह्या कठीण दिसांनी देवाचो चड आनी चड अनुभव आमी जोडूंक प्रयत्न कर देवाचो सांगात देवाची योजना देवाची खुशी कितें आमी समजून घेवन ताचे प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करया ती कृपा तो सर्वेस्पर देव आमकां फोव करून म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी घालतेपणी मागया स्वीकार कर बापा वायदाकाचो आनाया स्वीकार कर बापा आमकां सांस भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन भयणीनो म्हज्या आनी तुमची बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्रच्या देवा सर्वेस्पर मानून घे बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें खुशाल केली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओंपता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांत तुवें तिका फोव केलाय तशेंच सर्गींचो तो उसार व्हरतो
अपरिमित संतोष आपणाक फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयाशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदे आसूं. पण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तूं आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सस्नाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळपारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार बलाच्या वैभवान उंचरगीत काळजेचे सर्वेस्पराचे आमी येता तकाचे उंचरगीत काळजेचे. बापा करूस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धरून ही दिनी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. जावन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मारून सोसूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यांतीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कराराची ही रगत पातकांच्या बुकसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत हे बारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Babarta so good pergatuya. सोम्या जेजू तुझे मारा आमी समारता. तुझे पुनः जीवन पोन आमी परगटा. तुझ्या येण्यार सोम्या जेजू आमी बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनः जिवनपणास मी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवून आनी सगळ्यांची काल तुका समर्पित हांव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका धन्य वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सुटलेल्या आमच्या समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पिठो पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठ खातीर मेल्या समेस्तांक जे परजलीत तुमकां मळपळे मुखार फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. अशा अंकवार मेरी देवाची मे संगाती भगिनी जुजे तूं सपती भगिनी धमदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर सत्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकलेली प्रार्थना आमी दीर घेवन म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ले आमकां शितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणेन प्रेम दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशें तेनांक आमकां जीवदारकां कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दमदुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भोवरतेची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपण तिका शांती दी आनी तूं सक एकवटान सांबाळ तुजे तरासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. पुनर्जीवन जाल्या सुमे जेजू क्रिस्ताची शांत समाधान सदां काल तुमची सुबे आसूं. तुमच्या सगळ्या माया मोगान एकामेकाक शांती दिया. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सवंक वेता ती आमचेर चडती आनी क्यास्तारी ना जावं पूण जेका कुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वकात दिवं. भाऊ भयणीनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या समेच्या पवित्र जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सहभागी. सुमया तुमचे भितर आमचे पाप म्हाका आफवना जेवणान मुखार लायकी मेळटली. औत्मी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू तुजें तावन केदींकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. स्वागीत जेजू तुका वंदिता. भक्तीपोनी तुका जेजू हसूनय गादिता. सोमी देव म्हजो सर्वोद्धार म्हजो आयलाय मोचे घरी जावचयो. पारकी हांव तरी येसालाय म्हजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. काळजांत आसच्या स्वादी जेजू तुका वंदिता. भक्तीपोनी तुका जेजू हसूनय गादिता. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे संभ्रमणेन तुज्या सस्नीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय तर आमकां पुनर्जीवन जाल्या जेजूच्या
कुडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी से जेजू बराबर महिमेवंत कर क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमच्या सोवे आसूं आणि सर्व पोतबेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसुनियात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे अनुग्रह जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सर्वोच्च कुवारा काळो पताचो निवारल्या जय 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 क्रिस्ता कुर्सा मोरो जीवित दिला जय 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 क्रिस्ता जीवित आमचे नवे जय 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 क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सर्वोच्च कुवारा काळो पताचो निवारल्या जय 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 क्रिस्ता मोगापुत्र सोवे अंपावरी आशीर्वादी मांका मगेन कुर्साची कुर्बेन देवराम आमचे देवा आमचे स्मरणांतल्यान बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.